स्तोत्रां 98. संवसाराच्या नितीवंत मनसुबीदाराची स्तुती. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात, ताणें तर अचोर्यां करून दाखयलीं. आपल्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान ताणें सोडवून जिखून घेतली. आपणें जिखलोली सोडवून सर्वेस्परान परगट केल्या. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार ताणें आपलें प्रमाणीकपण फांकयलें. इस्रायलाच्या घराण्याक बासायलोल्या मोगाचो आनी विस्वाशीपणाचो ताणें उगडास केलो. शेकानशेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण परजळ्ळी. आख्खे प्रितुमे घणघणान सर्वेस्पराचें वंदन कर, आनंदाचेर उल्हास सोड. किन्नऱ्यो वाजंत्रां धरून सर्वेस्पराक गितां स्तोत्रां गायात. तुत्तुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाचें ठणठणीत वंदन करात. सर्वेस्परा मुखार सोमदीर दर्या घणघेवं, दर्यांत आसलोल्यानो तुमचो ताळो घणघणूं. प्रितूम संतोसान मुरगुटूं, प्रितुमेर जियेतल्यानो तुमचो आनंद झुणझुणूं. नदी ताळयो पेटूं, पर्वत दोंगर खुशालकायेन भुरकटूं. कित्याक हो पळय सर्वेस्पर येवचो जालो, प्रितुमेची मनसुबी करूंक तो येता. संवसाराची तो नितीन मनसुबी करतलो आनी न्यायान राष्ट्रांची जोडटी. देवाचें उतर हें.